Kalburgi Amcha Baparamka Apulyan Apna Surka Amka Ektailan Apna Sushi Amka Luvoryan Apna Moganamka Ektailan Bobini Ami Sokli Devachi Mokalburgi Bobini Ami Sokli Devachi Mokalburgi बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबांनो आयतार आमी आतां लागीं पावता अद्वेंताक आनी तेन्ना आमकां आयच्या आयताराक फुडल्या आयताराक ओपारी दिसची पडटल्यो जेजू ओपारींनी उलयता आनी ते पासून निमाणो आवेश्वर हे माथेवाची आनी आयज जेजू आमकां कुरपा वांटा बावतिजमान आमी कुरपा वांटल्या ती वाडत गेल्या चडत गेल्या वो आसा तशी आहा हाचेर आमी नदर मारुया ताका लागून आमी म्हणटाले आयज जेजू तालेंत दिता आमकां पूण हांव तालेंताची खबर करचो ना पूण कुरपेची खबर करतलो द ग्रेस दॅट गॉड हॅज गिवन अस सगळ्यांक आमकां कुरपा दिल्या देवान बावतिजमान दिल्या क्रिजमान दिल्या कोमनियान दिल्या काजारान दिल्या पाद्रीपणान दिल्या आनी वाडत वेता सो ती वाडोवपाक जण एकल्याचेर आहा आनी कुरपेन बरोबर भावाट बरोवचो मोगूय येता सो आयज हेच बाबण्णो आमकां मागुया जरी देवान आमकां कुरपा दिल्या ती वाडयल्या आमी देवाक दिनवासुया न्हिवल्या कांयच करूंक ना बक्षणें मागुया En Vader bed आमची सांग देवाची बक्षणे मागून सगळी म्हणे हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबनीनो मसुगण्या सरून सांगता मनान चिदून तोंडान सरून वायट धरून बरें सोदून हांवें जायतीं बातकां केल्यान हो म्हजो प्रात हो म्हजो बरो प्रात हे बेसोद बागेर सदांच संकवार मरीक सगळे देदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करातून प्रार्थून मागता सर पदवेदार दे आमची बातकां बक्षूंक आनी आमकां सच्या जिविताक पावंक सोम्या सोम्या Krista kakut kor Krista kakut kor Somya kakut kor Somya kakut kor Dunia lewat dinwasiya महिमा देवा कुंज स्वर्गी ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवसता तुज्या तर वैभवस्वाद आमी तुका वाकणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुता सुमिया देवा देवाची शिडी तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तू बाबाचे उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोस पवित्र एकलोस ईश्वर एकलोस परमेश्वर आमेन प्रार्थुया गरजचे मागत बाबण्णो
आनी आयज म्हाका आयज आयकलां हांवें लीन डिस्ट्रूजा आमचो फाब्रिकाचो मेंबर ताचो वाडदीस ताची बसून मागुया आनी सगळे संवसाराय बसून मागुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, तूं सगळे देण्याचो रचणार आनी धनी, तुजे असलो दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या स्वमेय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी आतां राजवट चलयता सासच्या शासनान. आमेन. मोन्नेच्या पुस्तका वेलें वाचप. एक सुगुणी वस्तुरी कोणाक मेलोत, मोतया परस व्हडतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें कालीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो. सगल्या तिच्या जिवितान ताका लुस्कान न्हय, पूण आदाव ती हाडटा. लोंग आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मिनूतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच बोरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गरिबांक ती आपले हात उकडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोलकी. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्ता ते वस्तुरेक वाकाण्णी फावो. तिच्या हाताच्या फळांनी तिका वांटो दियात आनी शाराच्या दारवट्याशीन तिच्यो कन्यो तिची वाकाण्णी करून दिवं. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावनी. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्ता ती खरेंच भागी. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्ता ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्ता ती सदां ताच्या मार्गान चलता ती खरेंच भागी. तुज्या हाताच्या कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. आमचो जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्ता ती खरेंच भागी. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफोल दाकाचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जोयत्यूच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. आमचो जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्ता ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगल्या तुज्या जिवितान सियोनतान सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्या जेरुसल्याक तुज्या नात्रा पंटुरांक पळोवंक तुका फावो जावं. आमचो जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्ता ती खरेंच भागी. भाग्योत पालून तेसलोनिकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भाव भयण्यांनो, खंयच्या काळार आनी घडयेक हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसोच सैमाचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणत. वस्ती आतां भिरांत ना. अशें म्हणटा थंयच आसतना बालोंतीचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावोन आसलोलें निसणटोन ताचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुचचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपळावंक तुमी कालोखान ना. भाव भयण्यांनो, तुमी सगळीं उजवाडाची आनी दिसाची भुरगीं. आमी रातची आनी कालोखाची न्हय. म्हणटच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय, पूण जागृत रावया आनी खाण पिवोन थोडें करुया. देवाचें उतोरें. देवाचें गोड उपकार. सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 सोमी म्हणटा, म्हजें सवें रावात आनी हांवूय तुमचें सवें रावता. जो म्हजें सवें रिगून रावता आनी जाचें सवें हांवें रावता तो सुबाम फुलां दिता. Alleluia.
Hallelujah. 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 सर्वेस्व तुमची सवय आसूं तुमचे सवे आसूं मादेवा पद्मनी जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सोमिया जेसून आपल्या शिसांक येवपाक सांगली पयशिल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपूण हाडले आनी ताचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली हे परी सर्गींचे राज एकाक ताणें 5 तालेंट दिले दुसऱ्याक 2 तिसऱ्याक 1 आनी जण एकल्याक आपल्या हुशारकाये प्रमाणे मागीर तो भायर सरून गेलो 5 तालेंट घेतलेलो ताणें रोखडेच वचून ताचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले तेच परी 2 तालेंट घेतलेले ताणें आनीक 2 तालेंट जोडले पूण 1 तालेंट घेतलेलो ताणें वचून जमीन खोडली आनी थंय आपल्या दोनयाचो दुडू पुरून दवरलो जायतो काळ बळंडल्या उपरांत त्या चाकराचो दोनी पोत्तून आयलो आनी ताणें ताचे लागीं हिशोब मागलो 5 तालेंट घेतलेले तो लागीं सरलो आनी आनी 5 दाखोवन ताणें म्हळें सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंट दिल्ले पूण पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात ताचे दोनयान ताका म्हळें शाबास बरें शाणे चाकरा तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखोवन दिलें हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयतलो ये आनी तुजे दोनयाच्या सुखान वांटो घे उपरांत 2 तालेंट घेतलेलो तो लागीं आयलो आनी ताणें म्हळें सायबा तुवें म्हाका 2 तालेंट दिले तर पळय हांव आनीक 2 तालेंट जोडल्यात ताजे दोनयान ताका म्हळें शाबास बऱ्या आनी खात्रेचे चाकरा तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयतलो ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखान वांटो घे 1 तालेंट घेतलो ताणें लागीं सरून म्हळें सायबा तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणा तुवें ओपूंक नाय थंय लूंग लाय आनी लूंग ना थंयचें तूं पुंजायताय देखून भियोन हांवें तुजो तालेंट धोंडीन पुरून लिपयलो हो पळय आसा तुजो तालेंट तुजो तो घे पूण दोनयान पडती पावून म्हळें खोट्या आनी आडश्या चाकरा हांव ओपूंक ना थंय हांव लुंवता आनी लावंक ना थंयचें हांव पुंजायता म्हूण तूं थोर जाणय म्हणटच म्हजो दुडो तुवें सावकारा कडेन कित्याक दवरूंक नाय आनी परतून येतच हांवें म्हजें ते भायर कलांतर हांव घेतलो आसलो म्हणटच ताजो लागचो तो 1 तालंट काडून घेयात आनी 10 तालेंट आहा ताका दियात कित्याक आसलेल्यांक दितले आनी ताजी भर जातली पूण नासलेल्यांचें आसा तितलें काडटले कित्याकूच उपकार ना त्या चाकराक काडून भायर उडयात थंय सगळीं रुदोन कोत्तेलीं आनी दांत किल्लायतलीं जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान ये वाखाणणी तुका क्रिस्ता भाव भयणीनो हांव सेमिनारीन हें बरयतालो कविता इंग्लिशीन बरयतालो आनी कोंकणी बरयतालो आनी एक दीस हांव म्हाका एका पॅरिशेन धाडलो आनी पॅरिशेन धाडलो तेन्ना हांवें ती कविता कोणाक दाखयली आनी तो म्हणूंक लागलो म्हाका ते ड्रॉवरान घालून दवर पूट इट इन द ड्रॉवर म्हणजे एक बेपरवा कशी तीच कविता हांवें आनी एका मॅगझिनाक धाडली आनी त्या मॅगझिनान ती पब्लिश केली कविता आनी म्हाका नेट मेवलो कित्याक जायतो लोक वाचता त्या मॅगझिनाचेर हांगा एकलो मनीस आहा जो म्हणटा ड्रॉवरान घालून दवर दुसरो मनीस पब्लिश करता आनी हांवें तो ड्रॉवरान तर घालून दवरलो जाल्यार हांव पुस्तकां आनी बरोवंक पावचो नासलो निराशीपणान
I wouldn't have grown up in English, writing, and even Konkani. आनी असो म्हजो गूण वाडत गेलो, ही कृपा वाडत गेली. की निमाणें पुस्तक म्हजें पाजेवासाचेर बरयलें 2207 स्टोरीज ऑफ पाजेवास. जोरी तर ते ड्रॉवरान म्हजी कविता तर आसली जाल्यार हांव तें पुस्तक आनी बरोवंक पावचो नासलो. आनी अशीं म्हजी 5-6 पुस्तकां हांवें बरयल्यां धर्मीक वस्तूंचेर. So he is somebody who tells you, keep it in a drawer. He is somebody who publishes it. अशें भाव भयणो आमच्याय जिवितान जावं येत. आनी आयज जेजू एक तालेंताची खबर सांगता. थोड्यांक म्हणटा इतले सुबेज दिले, थोड्यांक म्हणटा ताका एक दिता. कुयेती प्रमाणे हुशारकाये प्रमाणे. सो देव कितें करता आमकां? देव कृपा दिता. Grace. You don't have to ask for grace. God gives you as a free gift. कृपा देव दिता आनी तुजी हुशारकाय प्रमाणे तितली दिता. तेन्ना निमाणे दिसता जेजू तुका आमकां विचारतलो, कितें केलां तुका हांवें बावतिजमान भावार्थ बरवासोक आनी मोग दिल्लो, कृपा दिल्ली, खंय पावल्या वाडयल्या ती? कोणें मनशाक सांगूंक ना तुमी आहात ते 2 आहात ते 4 करात म्हण. तांची कुयेती प्रमाणे ते बायस सोडले आनी ताणें वाडयली, आपणाची कृपा वाडयली, आपणाची तालेंत वाडयले. आनी हो एकलोच आहा पळय तो स्ट्रीक, तो डिसिप्लीन, तो म्हाका गोड्याक धरतलो, सो हांव कितें करतलो? पुत्तलो. आय विल बॅरी इट. आनी कांय उत्पन्न जावंक ना. मागीर तुमी जाणान ताका कसली शिडकावणी पडटा पळय ती धन्याची. बाबा आमी कृपा घेता, भावार्थ बरवासो घेता. सो तो आमकां आमच्या आत्म्यांक लागता आनी कुडीक लागता आनी मनस्तापीक जिविताक लागता, इमोशनल लायफाक लागता. आनी मागीर कोमयान आनी संवसारान तो वाडत वेता कृपा. बरोबर आमची कूड वाडटा, बरोबर आमचो आत्मा वाडटा. आयज आमकां जाबाब आहा सरेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. सुफोट दाखा वाल्याची बरी फुलतली ताजी गळकान. सो इनसायड युअर होम द रिचीस ग्रो, ग्रेसीस ग्रो. आयज ती पयल्या वाचपान काय बरी बायल ती, ओस्तोरी ती, साही नासतना देवाची भक्तीन पूण वावुरता आनी वयर सोदता. दुसऱ्यांक आपल्या घराब्यान आनी घराब्या भायर आदार जाता. कोणें सांगलें ना तिका, कित्याक देवाची भक्तीन ती. आमी भाव भयणो आमच्या जिवितान देव आमकां जाय तें दिता. आनी आयज फोकस करुया ग्रेसाचेर. ग्रेस, कृपा. इज हाव ग्रेस इन्क्रीजिंग इन लायफ? इमोशनली इज इट इन्क्रीजिंग? कुडीन वाडत वेता हांव गे कृपेन आमी, आत्म्यान वाडत वेता हांव गाय आमी. ओ इट इज लायक दॅट इन द ड्रॉवर. Robin, you keep it in the drawer. This is day. Oh, we try to do something else. Try to look hamka. So, tuka kine gotolo, they will pat you on the shoulder. Tuka sangtele chol wash pude. Dusre astele te sangtele tuka tuje kode kai zaina tu bus changer. Do we try something else? Wo maka nirashi kotta. This one frustrates me. Can I go to a person, demonstration to maka ukul dolo? He will give me a platform in life. Of course, I have to jump into the blue. I udki marung jay te kalukan. आणि वो रिस्क पाजेवाजान घेतलो, सान कायतानान घेतलो, सायबिणीन घेतलो, सगळ्या संतांनी भक्तांनी घेतलो. रिस्क घेतले. आमच्या जिवितान भाव भयणो तशेंच करुया. भाग्यन पावलो आमकां म्हणटा पळय म्हणटा जागृत रावया आनी खाण पिवन थोडें करुया. सो जागृत रावया. उपाशी पड म्हणना तो. सो जाय त्या लोकांचे दान मन आहा कितें हांवचें कितें भिवचें पळय तें. सो आयज हे सुमानान आमची नदर कृपेचेर वचनी. कृपा कितली वाडल्या म्हज्या घराब्यान. इज माय होम ग्रोईंग इन ग्रेस? कृपेन वाडत वेता काय? भाग्यवंतपणी वाडत वेता काय?
द थ्री वर्च्यूज भावार्थ बरोवचो मोग वाडत वता काय आनी देव मागीर खुशाल जातलो आनी म्हणटलो कितें आमकां शेबास खात्रेच्या चाकरा तुका दिल्ले ते गूण दिल्ली ती कृपा तुवें वाडयली आतां हे म्हजे सुखांत वांटो घे आनी बी रावन शुक्ली सोत म्हणटा म्हणी आनी आमच्या भावार्थ उचारया सोत म्हणटा देवा सर पळयदार बापा स्वर्गांनी प्रितमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुदाक आमच्या स्वामियाक तो पवित्र आत्म्यावरवीं गरमी सांबाळलो आनी कोरमरीतान सांबाळलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सुसले ताका कुर्साल जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो मेले दमने देवलो ताच्या मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात सोडलो थंय तां जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो म्हणटा पवित्र आत्म्या कातोल पवित्र सभेक भक्ताचो एकतार आत्माचे भक्षणे कुडीचें जिवनपण सत्नाचें जिवीत आमेन तरी मागणी आमी देवाक उबारुया पयले सुवातेर आमच्या पाप साहेबाक बिस्म साहेबाक आनी हे सगळे पाद्रींक धर्म फुडाऱ्यांक कृपा मागुया फादर स्टॅन आनी ताजे भाशेन जायते पाद्री माद्री प्रिजान उडयल्ले आहात गुन्यांव नासतना ताची पासून मागुया मागुया कृपे पासून बावतिजमान आमी कृपा घेता ही कृपा वाडत वचूंक आनी आमी कृपेस जावंक घोव बायलांक घोराब्यांक फामिलीक बोळ मागुया भावार्थान बरवशान आनी मोगान जिवंक जिकी ही कृपा दुसऱ्यांकूय वांटूंक मागुयाच्या संवसारा पासत सगळो लोक भियेल्लो आहा ह्या व्हायरसाक लागून जाय तो लोक लाखांनी लाखांनी लोक मेला अमेरिका आमी इंडिया आनी ब्राझील हे उंच पावंड्याचेर आहा ह्या व्हायरसाक लागून युरोपाक सेकंड वेव जाला आमी नको इंडियेचेर कितें येतलें ते थंडेच्या दिसांनी सो मागुया देवान सगळ्यांक आमकां वाटावंक मागीर गोंयचे सृश्टी पासत सृश्टीचें घट्टन जायत वता येदेशें गोंय आमचें माणकुलें आनी ताच्यो वादऱ्यो जायत वतात जावं झाडां जावं उदकां जावं नदी जावं सृश्टीचे फ्लॉरा आनी फावना हे वाटचे सुवातेर निसंटन जाता तें पळोवन देवाक दूख जातली के देवान सोबीत रचलां आमचें गोंय सो गोंयचे पासत मागात आयज वाड बालबोट वाडो ही ऑर्गनायज करता ती लिटर्जी तांची बसत आमी मागुया देवानी भिरांत आमची वयली पयस करूंक आनी जी कोणाक हे दुयेंस जालां तेणी जबाबदारीन आपणाची मास्कां घालून डिस्टन्स करून घरा कडेन रावन आपणाचो कुयदाद करूंक सायबीन माय तुमकां गरजशें मागात भाव भयणो सायबीन मायक उलो करुया मागीर आमची सगळी मागणी सकाळ फुडें बापाचे पांयशी दवर आनी आमचे पासत माग माये आमी नोको तरी बाडी कितें मागूंक जाय आनी कितें नाका पळय तें पूण तूं आमच्या मनान घाल आनी तूं आमचे पासत माग
आमच्या नावान बापा लागीं माग नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पोत येतायसा उस्ट्रेमदेन सुदैव आनी सुदैव तुझो आपूच येसू भाग्यंती मरे देवाची माये आम्हा बाबे खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बाबा आमची मागणी आयक आनी आमचेर आशिर्वाद घाल कृपेन आमकां वाडय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन Amen. निर्मल बेट उड्या सोऱ्याची सोम्याची सुंती गोडलेली ताचे कोण आपले मास्रोगोत ताणे पोसूक आमच्या ओतम्या Mucho bawa namche balidan sur balidan devav pak mandat aslen zaman makar. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या लोकांनी मोलमी आमच्या आनी आमच्या सभेच्या दावाक सुरेशपोर मानून घेव Bapa tuka betedan ti deni manun ge and tuji kori bhakti amche kalsani vadoy Krista amche sumervi. आमेन Sarasvot amche savesu तुमची सभा amche kalso varuya. आमी ती सर्वेस्पराताय वाडटा Sarasvarak amche devak dinvasiya. होय अशें आमी करूंक Baba izamit karin was kaida nidi so ani amche faida so. Patke manchechi daya kurun Jesu nankvar marithan zulm getlo. Kursaji moran susun sasanche monatli amkan sudelin. And monatlo punajan zaun sasanche jivid amkan dile. देखो आता सगळे देवतां बरोबर सर्गींच्या दलबारा सांगती तुझे महिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्व तूं तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नबी येता ताका जय हूं सर्गी तुका जय जय बाबा करस पवित सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक दारून देणी पवित्र करून मागता सांग दी आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोकोत आपले कशीन कॉस्ट मारून सत्संगाच्या आदी ताणें उलो घेतलो तुका देणवसून दमळलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बेसन समर्पणची तेजपर्यंत जेवण जालं आसतना कावंस घेतली कोणावेन इन्वेस्टलो ते अभिशिसांक दिली आनी म्हळें मिसमेश घेयात आनी अंतले पियात ही म्हजी रक्ताची कावंस नव्यानी ससनी कोराची रकोन फातकाची बक्षन मेळच्याक तुमची बेसत आनी समेस मनशी बेसत वरवतले हें म्हजें ग्रसक काय बहुत सुगत परगोतुये सुमिया जेजू तुझे मोलन आमी समरम ताव ये पुनर्जन्म पण आमी परगोताव तुज्या येण्याक आमी उतरायता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीभेर ग्रास करता आनी वो शिबिरासून दोनी सरुणीची कांस तुका समर्पिता तुजी मकाळींक आनी जी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका रिनवेस्ताव आनी जी शिकोडन रकोंस शुद्धेल आमी समेशांक पवित्र आत्मेन एकठांय करून आमी मागताव सर्वेस्पराक के प्रथमेची विस्तारली पवित्र सभेचो ग्रास कर फ्रांसीस आमचे पाप सेबा फिलिप आमचे बिस्म साहेबा आनी हेर सगळे पाद्रींक प्रिती मोगान वादय पुनर्जन्मपणाचो भरोसो दर मेल्यान ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनीची इश्टागुटीन मेलो समेस्तांक तुजे पोजडीत मुखार मोपडींक फावो कर आमा
समस्यांची दया करून मागता आंखोर मरे देवाची माई सांगती तिच्या पोती बेगीन सुसे बेगीन धर्म दिता सूर खालीर कमांडोल्यान सगळे भक्तां बरोबर बेगीन जेवाच्या बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटदी ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे जोरवीं त्याचे संगता त्याचे थाय पवित्र आत्म्याचे एक पलान सर्पदेदार बापा सर्वंदोल आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणान आमेन. जेजून शिकवलें मागण्यान वादार मागुया दिसाची दिसा आमी कुरपेन वाडत वचूंक भावात बरवाचो मोग आमची मुणा जावंक आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपतो क्रायस्ट आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची बातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून येवं नाका पूण वायटली आमकां निवाड सर्वेस्परां सुरवायतली आमकां निवाड दय कोणाची युतान सवस्काय आमकां दी संजय सुखाक आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेंगा भरोशन उद्रेकता तर आमकां हांव तुज्या दार काकुती सर पातकांनी सुटय सर आकादांतली वाटाय कित्याक राजू वाटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासण स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमची पातकांची न्हय पूण तुजी भोव सेवेची बावते दिश्ट घालन तुजी गोश्टीपण म्हाका शांती दी तुजी गायकोरान सांबाळ तुजी येता रासूच चलयताय सासाच्या शासनान आमेन. स्वामीची शांती सदां काळची सवे आसूं एकाक शांती वे देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी कितें चिली संवसाराचे पाप काडटली चिलेच्या नंग आपयल्यांती सुबाकी सुमिया ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका कळना पूण खातीर म्हाका भलायकी मेळची जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे सोमणी जावचें उदक तुज्या दिव्याक बोल भिजलेचें यंत्राक तोलूंक बोल उबेचें तुज्या दिव्याक बोल भिजलेचें यंत्राक तोलूंक बोल उबेचें तुजी बोगो म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी पदवी तुजे बोगो म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी पदवी सगळे लोकी पासून देवाक दिनवासिया तरी करून आमकां कुरपेन वाडत गेला देव हेज आमी फळवून जाल्या शिकल्या प्रोग्रेस जाला आमचो सुफोड जाल्या देवाकार गाठोया प्रार्थुया बाबा ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मास रोगत घेतला हे संस्कारान जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण जेजून फरमायला ते जेवणारी आमच्या काळजांनी मोग वाडय कृपा आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं आमेन आयज बालबोट ह्या वाडेकारांक सगल्यांक दिनवासा बरे भशेन तांणी मांडवळ केली आनी तुमी भाव भयणो आतां
8 वरांची सदांच आयताराचे मीस जातले आनी मी ट्राय कोत्ता हांव तें आतां युट्यूबाचेर लायव्ह करूंक पूण जातलें आनी ते पासून आतां हांव म्हणना फोर्साद करना तुमकां कोणाक मिसाक इगोर्जीन येयात म्हूण पूण आमी आतां सगळें रिस्क घेता खंय वेता आमी रिस्क घेता आनी दुयेंत आहा जाल्यार येवं नाका मिसाक आनी ते पासून आयताराच्या आयतारा 8 वरांचेर मीस जातलें म्हयन्याच्या एका शेनवाराक सिनियर पळय पॅरिशनर्स आहा पळय तांकां मीस जातलें वॉट्सॅपार सगळो प्रोग्राम घाला जानेराचो सो तो पळयात प्रोग्राम आनी त्या प्रमाणे हें करात आनी हाचेर ऑफिसान फोन करात तुमी येतलीं जाल्यार मिसाक 9:30 ते 1 पासून ऑफिसान आमी नांवां घेता ते कोणाकूय जाय तुमकांय वाड्यांतलीं कोण आहात आनी दुसऱ्या वाड्यांनी वॉलंटियर्स आहात ती येवंक सोदतात मिसाक तुमी पासून फोन करून सांगात आनी सुवात तर आहा जाल्यार आमी दितलो तुमकां पूण हांवें पळयलां आतां मीस केल्ल्याक वाडचे सुवातेर लोक देंवता हें कित्याक लागून तें हांव नकळो जण एकल्यान आपणाक विचार करचो हो सो बरे भशेन भाव भयणो वांटो घेयात वाडे घाल्यात तुमकां वाचपी एकूच आसतलो मेस्त्रीक आतां एकलोच गायन केल्या पुरो गायना पासून करता आसतना तुमी मास्क घालात आनी गायना करात आख्खे मिसान मास्क घालून वांटो घेयात कित्याक दुसऱ्याचो जीव आमी रिस्कार घालचो न्हय आमचोय जीव रिस्कार घालिनाकात आनी बरे भशेन भाव भयणो वांटो घेवया आनी मागुया उदी करून संवसारा पासत हें वाडत वेता केशी सो संवसारा पासत आमी मागूंक जाय तुमच्या तेर्सान बायबल रिडींग करता तेन्ना सॅक्रिफायस करता तेन्ना कितें तुमचें ल्हान काम करता तेन्ना मागात संवसारा पासत सायबा आमचे वयलें हें दुयेंस हें वाटाय आनी उदी करून थोडेचे दीस आतां येतले डिसेंबराचो म्हयनो तेंकलो सो तातूंत आमी नोको वाडत ना वाडत आनी ते पासत मागात आनी मागीर वासीन मेवल्या बरोबर मागात पूण ह्या वासीन सगळ्यांक बऱ्याक पडचें आनी गरिबांक पासून पावचें म्हूण हेंय बी मागात Correspondente soverso, ansur poder de bap an pot an povidat mo mchir ashirwad galung, husuniat Christus shantin ani mokan ngadatta.